दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया मोगाचनो देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक दैविकुलो रितीर मंदिर कार्नाड मुल्की फाटल्या 10 वर्सां जावन देवाचें उतर दिवन रितीऱ्यो दिवन सभार कुटुंबांक दैवीक अनुभव जोडूंक कारण जाला आनी आतां ह्या वेळार आज जावन 10 वॉल्ड ह्या चॅनलाचेर दैविकुलो रितीर मंदिर कार्नाड मुल्की आनी एक विशेष कार्यक्रम आसा करता आनी हाचें नांव जावन आसा दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे आनी ह्या कार्यक्रमा मुखांतर देवाचो अनुभव सभारांक आनीकय जायत्यांक विशेष जावन जायत्या कुटुंबांक लाभूं दी म्हणून आमची आशा आमचे मागणे आनी आमचो भरवोसो देखून हे एक विशेष कार्यक्रम आमी आज जावन सुरू करता देखून देवाक ह्या कार्यक्रमा पासत आमी अर्गां दिता मोगळा सृगींच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें आमचेर जायतीं देणी जायतीं आशिर्वादां आमच्या दैविकुलो रितीर मंदिराचेर आमच्या हर एका रितीऱ्यांचेर आनी सबार आमच्या कार्यक्रमाचेर तुवें वतल्याय आनी आज मोगळा सुम्या एक विशेष कार्यक्रम दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे म्हणलें हे मागणे वा एक कार्यक्रम आसा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय तुज्या विशेष कृपे पासत विशेष देण्या पासत तुका आमी अर्गां दिता आनी ह्या कार्यक्रमाक कारण जावच्या हर एक याजकांक हांगासर ह्या कार्यक्रमान मेथेर जावच्या हर एक तुज्या हातेरांक हर एक भावा भयणीक ह्या कार्यक्रमाक आदार आनी कुमोग करच्या दान कर्ण दानी खातीर हिता चिंतकां खातीर आनी ह्या कार्यक्रमान प्रत्यक्ष वा परोक्ष रितीन आदार आनी कुमोग करच्या हर एकल्यां पासत बापा तुका आमी अर्गां दिता तशेंच विशेष तरान हे दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे हे कार्यक्रम पळोवच्या आयकोवच्या आनी तुजो दैविक स्पर्श दैविक अनुभव जोडच्या हर एक कुटुंबा पासत हर एक भावा भयणी पासत तुका आमी अर्गां दिता सुम्या जेजू तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्र आत्म्या होगळाब बापा होगळाब जेजू होगळाब पवित्र आत्म्या महिमा बापा महिमा जेजू महिमा पवित्र आत्म्या आतां आनी सदां सर्वदा आमेन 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 सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो
सा लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. सा लुकाचो वांजेल अवस्वर 8 वोळ 43 तावन 48 पर्यंत. लूक chapter 8 verses 43 to 48. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्ट दिली एक स्त्री असली आणि तिका गुण करूंक खंयच्याय वैजा निमती जालें ना. तिने जेजूच्या फाटल्यान येवन ताच्या वस्तुराचे देगेक हात लायलो आणि तेच घडये तिच्या रक्ताची झर सुकली. तेदवा जेजून विचारलें, कोणे म्हाका हात लायलो? सकडांनी आपणे न्हय म्हणून सांगतस पेद्रू म्हणालो, मेस्त्री, लोक सकड तुजे भोंवतणी वेडो घालन तुज्या आंगार पडता. पूण जेजू म्हणालो, कोणेपणी म्हाका हात लायलो तें खंडीत, कित्याक म्हजे तावन सकत भायर गेली तें म्हाका कळ्ळां. तोवळ ती स्त्री आपणे केल्लें तें आनी गुपीत दवरूंक जायना म्हूण समजून कांपोवन मुखार आयली आनी जेजूच्या पांयां पडली. खंयच्या कारणा पासत आपणे ताका हात लायलो आनी कशी तक्षण आपूण बरी जाली तें ती सकडां हुजीर सांगा लागली. तोवळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच. धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच. देवाचे उतर है. जेजू म्हणालो, कोणेपणी म्हाका हात लायलो तें खंडीत, कित्याक म्हजे तावन सखत भायर गेली तें म्हाका कळ्ळां. म्हजे तावन सखत भायर गेली तें म्हाका कळ्ळां. मोगाचनो क्रिस्तदय मोगाळ भावा भयणीनो, दैविकुलो रितीर मंदिर कार्नाड मुल्की फाटल्या 10 वर्सां तावन जायत्यो रितीऱ्यो जायतें देवाचें उतर प्रगट करन देवाचो अनुभव जायत्या जणांक जायत्या कुटुंबांक वांटून आयला. आनी आतां एक विशेष कार्यक्रम दैविक स्पर्श म्हणल्या नांवान कुटुंबा संगी मागणें, डिवायन टच, मॉर्निंग वर्शीप विथ फॅमिली, मॉर्निंग वर्शीप विथ फॅमिली एक विशेष कार्यक्रम दायजी वडल्यार आज तावन आमी सुरू करता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, हाचे खातीर आमी जायती तयाराय केली, जायतो नियाळ केलो आनी आमी मागलें. आनी क्रमेन मागोवन म्हणले बरी देवान आमकां कळीत केल्ले प्रकार आमी एक विशेष कार्यक्रम आतां मांडून हाडला. आनी हे कार्यक्रम हर एका हफ्त्यांत 4 पावटी म्हणले बरी दायजी वर्ल्ड चॅनलांत प्रसार जातले. देखून मोगाळ भाव आनी भयणी, मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक आमी पयल्या सुवातेर अर्गां दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी आनी एक सवाल विचारूंक पुरो, हे कार्यक्रम विशेष कशें आनी दैवीक स्पर्श देवाचो अनुभव आमकां कशें मेळटा म्हणून. आमी खंडीत जावन सांगीत वा आमी फातयेवेत ही आमची फातये न्ही मोगाळ भावा आनी भयणी. ह्या कार्यक्रमाक आसा केल्ल्या त्या पदाक टायटल सॉंग म्हणटात, सुरवेक आसा केल्ल्या त्या कंदारांतच हे आटापून आसा. हे सगळें आमकां कळीत जाता, दैवीक स्पर्श देवाचो अनुभव आमकां कशें लाभता गे म्हणून. देखून दिसपडटें
ते खंतारी तुम्ही आयकतल्यात. ते खंतार हे जावन आसा, दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिताय. दैवीक स्पर्शान तूं येदनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरताय. दैवीक स्पर्शान तूं येदनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरताय. खंडीत जावं, दैवीक स्पर्श तुमी आमकां दिता आनी नव्या जिवान आमकां भरता. आनी कशें तसो स्पर्श विविध रितींनी जाता, मुखार हेंच खंतार हेंच पद आमकां सांगता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान, दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दान, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यान, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान. दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. विविध रितींनी मोगाळ भावा आनी भयणी, देवाच्या उतरान, ताच्या शब्दान आमच्या मागण्यान आनी आमच्या कुटुंबांत पेल्या थंय, हेरां थंय, सांतां थंय, तशेंच विशेश जावन जेजू थंय आमकां ताचो स्पर्श जाता. आनी होच आमचो उद्देश ह्या कार्यक्रमाचो. दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे म्हळ्यार ह्या विशेष कार्यक्रमाचो तो देवाचो अनुभव विविध रितींनी आनी प्रत्येक तरान देवा मुखान ताच्या उतरां मुखार आमच्या समेस्तांक हर एक आमच्या कुटुंबाक जावं दी. देव आमकां आशिर्वादीत करूं, ताच्या स्पर्शन भरूं. मोगाचनो, ह्या कार्यक्रमांत दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे कितें आटापून आसा, ह्या कार्यक्रमाची कितें विशेशता. आयच्या वांजेलांत, आयच्या वचपांत आमी आयकलें, जेजू म्हणालो, कोणे पुणी म्हाका हात लायलो तें खंडीत, कित्याक म्हजे तावन सकत भायर गेली तें म्हाका कळ्ळां. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू दैवीक सकत दिता. जेजू तावन दैवीक सकत वाळटा. जेजू तावन दैवीक सकत हर एकल्यांक मेळटा. आनी हांवें म्हळें, दैवीक लो रेतीर मंदिरान फाटल्या 10 वर्सां तावन देवाच्या उतरां मुखार, रेतिऱ्या मुखार दैवीक सकत जायत्या कुटुंबांक मेळ्ळ्या. आनी आतां जेजू एक विशेष कार्यक्रमा मुखार दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे आनी दैवीक सकत, ह्यो दैवीक स्पर्श हर एकल्यांक, हर एका कुटुंबाक, हर एका व्यक्तीक दिवंक आशेता. देखून आमी देवाक अर्घां दिता. आनी ही देवाची खुशी, हे देवाची मांडावळ, ही देवाची येवजणस म्हूण आमी फातयेवेत. देखून हाका ह्या पासो देवाक आमी अर्घां दिता आसतना असलो अनुभव तो दिता म्हणलें आमची फातयेनी, आमचो भावार्थ. देखून हेंच ह्या कार्यक्रमांत आटापून आसा. दैवीक सकत ह्या कार्यक्रमांत आसा. दैवीक स्पर्श ह्या कार्यक्रमा मुखार जेजू आमच्या समेस्तान, आमच्या कुटुंबांत ताची सकत तो वळयतलो. देखून ह्या कार्यक्रमांत मोगाळ भाव भयणीनो, कितें सक्कड आसा म्हणून तुमी विचारशात जाल्यार हांव तुमचे मुखार सांगता. साद्यो संगती, थोड्यो संगती आमी मांडून हाडल्यात. पयल्यान पयलें ह्या कार्यक्रमांत दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे म्हणल्या कार्यक्रमांत देवाक अर्घां दिवचें ल्हानशें मागणें आसतलें. आनी ताचे उपरांत देवाचें उतर दिसपडतें आसतलें. एक विशेष वासाप वांजेलांतलें आमी विसतल्या. तशेंच ताचे उपरांत मटवो नियाळी त्या वचपाचेर आसतलो. आनी उपरांत मोगाळ भावा आनी भयणी, देवाच्या उतरां आसुवें, नियाळ आसुवें, एक विशेष सांताची जिणी वा सांताच्या दिनयेचो नियाळी तातूंत वांटापून आसतलो. आनी निमाणें मोगाळ भावा आनी भयणी, एक मागणें
प्रत्येक तरान दैविक स्पर्श हे विशेष कार्यक्रम कुटुंबा संगी मागणे कुटुंबा खातीर आसा केला देखून कुटुंबा खातीर कुटुंबेच्या विशेष गरजां खातीर आमच्या विविध थेसावां खातीर प्रत्येक मागणे देवाच्या उतरां बराबर आसतलें देखून हे दैविक स्पर्श नावान आसा करचे एक योजन एक कार्यक्रम कुटुंबा संगी मागणे म्हणलें हर एक कुटुंबाक फावो जाय हर एका भावा भयणीक फावो जाय दैवाचो अनुभव हर एकल्यांक जाय दैविक स्पर्श हर एकल्यांक मेळा जाय म्हूण आमची आशा आमचो भावार्थ आमचो भरवोसो आनी जेजूची सखत दैविक स्पर्श अनुभव खंडीत जावन हे कार्यक्रम पळयतल्या आयकतल्या नियाळतल्या आनी हाका आधार दिवच्या कुमोक करच्या हाचे पासो दिसपडते मागणे करच्या हर एकल्यांक आनी ह्या कार्यक्रमांत मेतेर जमच्या हर एकल्यांक प्रत्येक तरान हांवें म्हळें हांगासर ह्या कार्यक्रम चलोवन व्हरूंक दैविक स्पर्श वांटूंक आनी हो स्पर्श जोडूंक दैविक अनुभव जोडूंक आधार जायते याजाक प्रत्येक तरान दैविक लो रेतीर मंदिरान रेतीर दिवंक येवचे SVD याजाक रेतीरेचे याजाक ह्या कार्यक्रमान मेतेर जातले देखून तांकांय आनी तो आधार दिवचे हर एकल्यांक कुमोक करच्या दान दिवच्या मागच्या हर एकल्यांक दैविक स्पर्श जातलो आनी तोच जेजू जशें आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें ताचो दैविक स्पर्श ताची सकत ताचे तावन भायर गेली आनी त्या स्त्रियेंतय वाडली रक्तस्रावान कश्टोच्या 12 वर्सां जावन कोणेंच तिका कितेंच करूंक जावना पूण जेजूची सकत तिचे थंय वाळत आसतना ती तक्षण बरी जाली आनी सुमयान तिका म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच म्हणून तसलो अनुभव आमकां सुमेस्तांक जातलो तसलो अनुभव हर एकल्यांक हे प्रोग्राम आसा करच्या चलोवच्या पळयतल्या भाव भयणी कुटुंबाक जा म्हूण आमचे मागणे आमेन. मागया मोगळा जेजू तुवें सांगलें दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच. मोगळा बापा आमी सुरू करचे हे विशेष कार्यक्रम दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे म्हळ्यार विशेष कार्यक्रम योजन तुज्या हाती आमी उबारता तुज्या नांवान जे कितें आमी सुरू करता तें तुंच पंथाक पावयताय म्हूण आमचो बरवोसो आमची पातयेनी जावन आसा. मोगळा सर्गींच्या बापा भावार्थान बरवशान सुरू करचे हे विशेष कार्यक्रम दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे दैविक लो रेतीर मंदिर कार्नाड मुल्कितावन सुरू जावचे ही योजन डिवायन दायची वळ चॅनलाचेर सुरू जावचे कार्यक्रम तुज्याच नांवान तूं आशिर्वादीत कर आनी प्रत्येक तरान ह्या दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे कार्यक्रमान मेतेर जावच्या तुज्या हर एक याजकांक तुवें विंचून काडलेल्या हातेरांक जी कोण ह्या कार्यक्रमांत मेतेर जातात तुजें उतर परगटोवंक कुटुंबा संगी मागणे करूंक तांकां तुज्या दैविक स्पर्शान भर आनी तशेंच ह्या दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे ह्या कार्यक्रमाक आधार दिवच्या कुमोक करच्या हर एक स्पॉन्सर्स दानीक हितचिंतकांक आनी हाका हाचे खातीर मागणे करच्या हर एकल्यांक तुज्या दैविक स्पर्शान भर. तशेंच दायजी वळ हें चॅनल तांणी आमकां हो एक अवकाश करून दिला हे दैविक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणे म्हणलें हे कार्यक्रम प्रसार करूंक तांकांय तुज्या कृपे देण्यानी तुज्या दैविक स्पर्शान भर. तशेंच मोगाळ बापा आनी तूं प्रत्यक्ष तशेंच परोक्ष रितीन आधार दिवच्या कुमोक करच्या ह्या कार्यक्रमा खातीर वावुरच्या कळनासतना वावुरच्या हर एका तुज्या भाव भयणीक तुज्या हातेरांक तुज्या दैविक स्पर्शान भर.
आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये आत्मो मुजो लालेवन आसा मुजेर तूं देवोन ये आत्मो मुजो लालेवन आसा मुजेर तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये जरीच्या दैविक आत्म्या तानेल्ल्या आत्म्याक तुझ्या कृपेंत भर कृपे जरीच्या दैविक आत्म्या तानेल्ल्या आत्म्याक तुझ्या कृपेंत भर शीतल उदकाच्या जरी बरी आमचेर तूं देवोन ये शीतल उदकाच्या जरी बरी आमचेर तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये दैविक देण्यांच्या पवित्र आत्म्या देण्यांनी भरून म्हाका तुजो सुख दैविक देण्यांच्या पवित्र आत्म्या देण्यांनी भरून म्हाका तुजो सुख दारूण काळीज मोवाळ तूं कर उर्पेशीवर पोतूंक ये दारूण काळीज मोवाळ तूं कर उर्पेशीवर पोतूंक ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये दैविक सक्तेच्या प्रेरक आत्म्या धैर्यान तुका परगटूंक प्रेरण लाभय दैविक सक्तेच्या प्रेरक आत्म्या धैर्यान तुका परगटूंक प्रेरण लाभय जळच्या उज्याच्या जिबेर पार आमचेर तूं देवोन ये जळच्या उज्याच्या जिबेर
आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये आत्मो म्हजो लालेव नासा मुजेर तूं देवोन ये आत्मो म्हजो लालेव नासा मुजेर तूं देवोन ये दैविक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीच तूं देवोन ये वेगीच तूं देवोन ये वेगीच तूं देवोन ये दैविक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता दैविक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडी तूं आमकां दिता दैविक स्पर्शान तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता दैविक स्पर्शान तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुजो सोमिया